हा बस आज लकी डे दिसता म्हाजो. हा आयज म्हाका अशे मनीस गावल्या पळय न्हू, जांकां पळोवन पळोवन आमी मिमिक्री शिकले मातशे मातशे. जर म्हाका मिमिक्रीन जर सांगीत तुमी कोणाची मिमिक्री काडून, हय हय, जाल्यार आमकां बरें दिसतलें खूब. हे आमचे पळय जे नुस्तें पळय जे गोंयचे पळय आसा, आनी गोंयचें नुस्तें हें सगळे तरेचे लोकांचे हे आहार जो आसा. नुस्तें खाता लायफ वाडटा, लायफ वाडटा हें करपाक मेळटा. सगळे तरेचे नुस्त्याचो जो प्रकार आसा ते वेगवेगळे आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी गोवोरमेंट आमगेले हे सी फूड हे फेस्टिवल दवरता आनी लोकांक जाय जाय तशें नुस्तें पळोवपाक मेळटा. त्याच बराबर दोडयारो एक बरो, दोडयारो भुरग्यांक बऱ्याक पडटा. कित्याक पडटा? तो इस्त सारकी वयता, तेजी खंय इस्ती लागून ते बऱ्याक पडटा दोडयारो. मागीर त्या बराबर तुका सांगटा आसा, सांगटा आंबट टीक करपाक मेळटा. ग्रामीण लोक जे आसा बारीक लोक, ते सगळे तरेचे लोक ते सांगटाचे खावन, आमचे बारीक लोक आसा ते शेतां तितून ते काम करपी लोक आसा, ते बरे रुचीक लागता तांकां ते. आनी त्याच बराबर आमचे तुका ताल्लो आसा, ताल्लो आसा. मागीर तुका हेवटेन आपले वेगवेगळे तरेचे नुस्तें जे पळयता, तो लेपो आसा, लेपो आसा. मागीर शिनाण्यो आसा. हे सगळे तरेचे लोकां हे खाले नुस्तें जें आसा ते बरे पद्दतीन ते आमकां खावपाक मेळटा आनी बरे पद्दतीन गोंयान ते आसा. थँक्यू वेरी मच सर. आनी नुस्तें धरपाची टॅक्नीक्स जी आसा पळय न्हू, ती कसली कसली आसा? हां, नुस्तें करपाची टॅक्नीक म्हणजे कितें आसा? आमगेलो थंय एरिया, हांव फोंडे रावता, फोंडे रावता म्हणटा आमगे दुर्बाट आसा. दुर्बाट हे नुस्त्याचें माहेरघर म्हणल्यार जाता. त्याच बराबर ते फुटाणेचें म्हणून नुस्तें आसता, फुटाणे. मागीर हारीचें म्हणून आसा, कळ्ळें तुका, काटाळे म्हणून घालता. अशें सगळे तरेचे नुस्तें हे काटाळे धरपाक आमी वेगवेगळे प्रकार ते हे करता. ते गांवानूच पळोवपाक मेळटा, आनी खंय मेळना. पणजे कितें, पणजे लोकांक मेळना हें. आमी दाखयल्या पणजे घरांनी पळोवपाचें, बराबर सारकें तें कळपाक जाय. आतां हे लोक हांगा येता, ते पिता, हे चाय पिता, चाय पिया, सामोसा खाया, सगळें करता. पूण हें तशें ना, पूण हांगा लोकांनी शेवळी हाडल्या, शिरवळी हाडल्या, त्यो खावपाक लोकांक मेळटा. पयलींची आवड जी कितें आसा आमचे गांवठी कितें आसा, कोणे पळय वचत थंय नेवऱ्यो हाडल्या, कोणे पळय पातोळ्यो हाडल्या, हे पातोळ्यो आमकां खावपाक मेळना. हांगा पळोवपाक मेळटा त्या निमतान. त्या बरोबर हें काम जो आसा, गव्हर्मेंटाचें काम आसा, तें लोकां मेरेन पावपाक जाय आनी बरे पद्दतीन ते करतात. आतां घरान घरान कोणागेर ना कोणागेर बांगड्याची कडी करतात आसतले. सो बांगड्याची कडी करताना कितें कितें प्रोसिजर करता, कसो कसो बांगड्याची तयार जाता कडी? आतां बांगड्या कडी पळय जी आसा, बांगड्या खूब तरेची करता. हय, आतां बरे लोक आमचे बरे डिसेंट फॅमिली घरान खाता ते वेगळे. हय, आमी पिकनिके गेले उपरांत मातशें आंबट जाता तेन्ना आमकां दुसरे पद्दतीन टेस्ट जाय, बरोबर सारकें तें कळपाक जाय. दुसरे भशेन टेस्ट आसा आंबड्याक, कशी कशी बांगड्या कडी करता तो वेगळो प्रकार आसा. तुजी परिस्थिती पळोवन तूं जर सारको आसत जाल्यार घरान जाल्यार तुवें बरी करून दिवपाक तुका. आनी तूं जर पयलीं आंबट जाल्लो आसा जाल्यार तुवें आंबट करून घेवपाची, आंबट करून तुका दिवची पडटा. उडमेती जाली सगळे तरेचे लोकांचे हे जावन ते आमी हे करतात. तुमी त्याच बराबर तुमी हो बरो उपक्रम हांगा जो राबयला तेका हांव तुमकां कॉंग्रेच्युलेट करतां. आमचे कॅमेरामॅनाक आनी तुका सगळ्यांक हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कारण ही लोकांची प्रतिक्रिया आहा पळय ती तुमी जाणून घेतलेली आसा. येस, त्या बरोबर आमकां तुजो अभिमान भोगता तुमचो. पळयत रावा, लायक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा आमचं चॅनल. आणि पळत रावा फिशकरी राईस प्रोडक्शन. डिंचॅकपणा म्हणजे फुल टू फकाणा म्हणजे कळलं न्हू? काय दुबाव ना, काय दुबाव ना, म्हणजे पावपाक जाय, पुढे पावपाक जाय. मनीसूच पुढे वचपाचे लोक आहे तुमचे कडे. ते कित्याक वचून चॅनल प्रोग्राम वचपाक, तुमचे हांव मन पुरो अभिनंदन करता, तुमकां शुभेच्छा दिता. आणि ह्याच फुडें बरे बरे तुम्ही कार्यक्रम लोकांक दाखोवचे अशी माझी इच्छा. हांव केन्ना ते सांगले हांव येता, काय नजो. बरं तर थँक्यू थँक्यू.